Hare Krishna. Hare Krishna, dear devotees. The other evening, before beginning Kirtan, we read a verse from Brihad Bhagavatamritam, and it was one of the second instructions that Gopkumar, spiritual master, gave to him in the matter of chanting Hare Krishna Mahamantra, or chanting the holy name of the Lord. And it deals with Sankalpa. And what his spiritual master told him was this: whatever you desire while chanting your mantra, by its power you will fully achieve. Indeed, you will attain more than you desire. And Srila Sanatana Goswami has written a short commentary to this verse. He has said, before performing any religious ritual, including the chanting of mantra, one should solemnly formulate one's kalpa, intention, either verbally or mentally. In most Vedic sacrifices, one can expect one's sankalpa to be fulfilled only in the indefinite future, most likely in the next life. But by the blessings of his Guru, Gopkumar's specific sankalpas would all be realized very quickly, as we shall see as his story unfolds. So let us all now create a sankalpa, or express within our hearts a intention of what we wish to achieve by this chanting of Harinam Sankirtan. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has written a book called Sankalpa Kalpadrama. The performance of our devotional service with Sankalpa is a desire-fulfilling tree that will fulfill all of the inner wishes of our hearts. So you have all heard wonderful instructions from the lips of your divine spiritual masters. And you've heard instructions from the lips of so many wonderful sadhus, and you've heard instructions from the lotus-like lips of our founder Acharya, His Divine Grace Srila Prabhupada. So now let's just take a moment to be silent, and with your mind, formulate and express your sankalpa of what you would like to attain by this process of chanting the Hare Krishna Mahamantra. Let's take a moment.
नमः ॐ विष्णुपदाय कृष्णाकृष्णाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी अष्टचार्यशिखारिणे हरे राम हरे राम हरे राम हरे नो नास्त्येव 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 कीर्तन्यता वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृन्द हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. प्रभुजी स्टार्ट करछिबा सेशन हरे कृष्णा वही माताजी जय माताजी हरे कृष्ण सगळ्यांक आजी अटेंड जालेल सगळ्यांक उपस्थित आशिल सगळ्यांक म्हगेल नमस्कार आयचे सेशन आका ग्लोरीज ऑफ चैतन्य महाप्रभूले सेशन आयचे सेशन आमी हे सेशन वृंदाष्टकम हांव स्टार्ट करूया वृंदाष्टकम सांगचे येता सजी हेमा पै माताजी माताजी हरे कृष्णा ओवर टू यू हरे कृष्ण श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर रचित श्री वृंदाष्टकम सांगतस वृंदे नमस्ते चरणारविंदम वृंदे नमस्ते चरणारविंद वृंदे नमस्ते चरणारविंदम वृंदे नमस्ते चरणारविंदम गांगेय चांपेय तड़ीद्विनिंदी रोची प्रवाह स्नपितात्मवृंदे बंधुक बंधु द्युति दिव्यवासो वृंदे नमस्ते
चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं बिम्बादरोदे वरमन्दहास्य नासाग्रमुक्ता युतिदीपितास्य विचित्ररत्ना भरणश्रियाटे वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् समस्त वैकुंठ शिरोमणौ श्री कृष्णस्य वृन्दावनधन्यधाम्नि दत्ताधिकारे वृषभानुपुत्र्या वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् त्वदान्यापल्लवपुष्पभृङ्ग मृगादिभिर्माधवकेलिपुञ्जः मत्वादिभिर्भान्ति विभूषमाणा वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् त्वदीयदूतेन निकुञ्जयुनोर् अत्युत्कयोकेलि विलाससिद्धिः त्वत्सौभगं केन निरुच्यतां तत् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् रासाभिलाषो वसतिश्च वृन्दा वने त्वदीशाङ्घ्रि सरोजसेवा लभ्या च पुंसां कृपया तवैव वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् त्वं कीर्तसे सात्वतन्त्रविद्भिर्लीलाभिधाना किल कृष्णशक्तिः तवैव मूर्तिः तुलसीन्द्रलोके वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् भक्त्या विहीना अपराधलक्षै क्षिप्ताश्च कामादि तरङ्गमध्ये कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दाष्टकं या शृणुयात् पठेद्वा वृन्दावनाधीश पदाब्जभृङ्गः सप्राप्य वृन्दावननित्यवासं तत्प्रेम सेवां लभते कृतार्थ तत्प्रेम सेवां लभते कृतार्थः तत्प्रेम सेवां लभते कृतार्थः वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् वृन्दे नमस्ते
चरणारविंदम वृंदे नमस्ते चरणारविंदम। श्री वृंदावन रानी की जय। श्री शिला प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण माताजी, धन्यवाद. भारी लायक कोण सांगली तुम्ही वृंदाष्टकम. तुमका धन्यवाद. आयचे सेशनाचे आम्ही स्टार्ट करूया. आयचे सेशनाचे टॉपिक ग्लोरीज ऑफ श्री चैतन्य महाप्रभू. सो चैतन्य चरितामृत कोणी वाचील असल्यारी आमका एक थोडीतले विषय कळता चैतन्य महाप्रभू बगे. त्यांनी कोण आशिल्ले म्हणून एक प्रश्न आयल्यार त्यांनी कोणी वेगळे नाही, त्यांनी भगवान श्री कृष्ण म्हणून येतात. ही इज लॉर्ड कृष्णा हिमसेल्फ. आणि त्यांनी कसले आयलीच की म्हळ्यार ही हॅज कम हियर टू टीच अस हाऊ टू लव गॉड. कशी आम्ही देवाक प्रीती करू येता, म्हळ्यार देवाक तेच जाय आमगे कडेच्यान भक्ती जाय. सो ते कशी करू येता म्हणली लेख आमका शिकोवच्या त्यांनी हांगा आयल्याची. जो आमगेल परमात्मा आसा, जो प्रत्येक कणकणांत आसा, जो प्रत्येक जीव जंतूंत आसा, त्यांनी एक पार्शियल रिप्रेझेंटेशन ऑफ लॉर्ड चैतन्य म्हणून येता. आणि तांगेल समान जेवो तांगेकिंत होड आनी कोणी ना म्हणली लेख आमका चैतन्य चरितामृतांतू वाजूच्या मेळटा. श्रील रूप गोस्वामी त्यांनी श्री चैतन्य महाप्रभूले डिसायपल जावन आशिल्लींचे त्यांनी एक कणे बरयल्लें आसा, नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौर विषय नमः. म्हळ्यार हाजे अर्थ कसा की म्हळ्यार I offer my respectful obeisances unto the Supreme Lord Sri Krishna Chaitanya, who is more magnanimous than any other avatar, even Krishna himself, because he is bestowing pure love of Krishna. hantu tangele ek अवताराचे एक इम्पॉर्टन्स आमकां कळटा हे लायन सांगतो. आणि तांणी आमकां लॉर्ड चैतन्य तांगेले टिचिंग्स खंय स्टार्ट जाता की म्हळ्यार एक मनशान मेटेरियलिझम दिवन केन्ना तो कृष्ण परमात्माक सरेंडर जाता थंयच्यान तांगेले टिचिंग्स स्टार्ट जाता. आनीक चड आमी हाजे बगे अर्थ करून घेवया, शिकया. आणि ताका आमगेली आजी स्पीकर आसाची हर ग्रेस मथुरा माता देवकी माताजी. माताजी नमस्कार. आय वेलकम यू टू दिस सेशन. तुमगेल बगे एक सान इंट्रोडक्शन दिता आसा. तुम्ही हरियाणाचे गुरुग्रामांत आसचे माताजी आणि तुम्ही डिसायपल ऑफ हिज होलीनेस जयपताका स्वामी महाराज. तुम्ही ऍक्टिव्ह जावन वेगळे आमगेल भगवत पुराण कोंकणी सेशनचा नाव तुमकां पळयल्लें आसा. तुम्ही ऍक्टिव्ह इस्कॉन बुक डिस्ट्रीब्युटर जावन आसाची. कोंकणी एकादशी सेशन्स बी तुमगेल ऍक्टिव्ह सर्व्हिस आमी पळयत आसाची. भजन कीर्तनांत बी तुम्ही एकदम ऍक्टिव्ह जावन आसाची आणि कोंकणी प्रिचिंग ड्रामाक ऍक्टिव्ह सपोर्ट जावन आसाची. माताजी फर्स्ट ऑफ ऑल तुमका हार्टली वेलकम करता सर आणि ओव्हर टू यू माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. सो बापा मा काण सांगचे आयल्या सक्कड काण सांगच्याक म्हाका हे अवकाश दिलेला का भागवत पुराण कोंकणी सक्कड ऑर्गनायझर सक्कडांक हांव मिगेल फर्स्ट हृदयपूर्वक धन्यवाद दिता. म्हळ्यार हाजे निमित्त मिगेल प्युरिफिकेशन जाता त्या खातीर फर्स्ट हांव तांकां सगळ्यांक मिगेले धन्यवाद. नेक्स्ट काणी सांगच्याक हांव तयार आसा, जाल्यार आयकतल ना जाल्यार काणी सांगच्याक जायना. काणी सांगच्या मस्त जन मेळटाची. आतां आमगेल भागवत पुराण कोंकणीत मस्त मस्त लायक स्पीकर राधाकुंड महाराज, रसामित्र महाराज आनी मस्त सकड व्हडले गृहस्थ स्पीकर्स मस्त सकड आसाचे लायक सांगताचे. जाल्यार आयकतल ना जाल्यार कसलेय करूं जायना. सो आयकतल वैष्णवीक मिगेले नमस्कार. फर्स्ट हांव गुरुवंदना करता. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. नमो ओम विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामिनिति नामिने. नमाचार्यपादाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकथा दामदाय नगरग्रामतारिणे. नमो ओम विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद.
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। एक सान कीर्तन करता। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे, तुम बिन के दयालु जगत संसारे, पतित पावन हेतु तव अवतारा, पतित पावन हेतु तव अवतारा, मोसमा पतिता प्रभु न पैबे आरा, आहा प्रभु नित्यानंद प्रेमानंद सुखी, आहा प्रभु नित्यानंद प्रेमानंद सुखी, कृप बले पाय चैतन्य निताय, आहा स्वरूप सनातन रूप रघुनाथा, भट्ट जुग श्री वह प्रभु लोकनाथा, दया करो सीतापति अद्वैत गोसाई, तव कृपा बले पाय चैतन्य निताय, श्री आचार्य प्रभु श्रीनिवास, राम संगम गे नरोत्तम दासा, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दया करो मोरे, तुम बिन के दयालु जगत संसारे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। प्रभुपदा जय प्रभुपदा, प्रभुपदा जय प्रभुपदा, जय गुरुदेवा गुरुदेवा गुरुदेवा, जय गुरुदेवा, निताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल, निताय गौर हरि बोल। चैतन्य महाप्रभूले जीवन चरित्र आमका मिगेला 2 बुक आसा, चैतन्य चरितामृत कृष्णदास कविराज गोस्वामीन बरयले, आणि श्री चैतन्य भागवत वृंदावन दास ठाकूर बरयले 2 बुक। ते 2 बुक्का देखून हांवें रेफर करून तुमकां थोडे थोडे काणी सांगता आसा। श्रील कृष्णदास कविराज गोस्वामीन ಕೆಲವು ಲೀಲಾ विस्तार जावन सांगनी कसा म्हणल्यार तो सांगला तांतू वृंदावन दास ठाकुरान हांतू विस्तार जावन बाल्य लीले मस्त पुरा वृंदावन दास ठाकुरान मस्त विस्तार जावन वर्णन केल्या। अंत कविराज कृष्णदास स्वामीन सिद्धांत मस्त इंपॉर्टन्स दिवन चैतन्य चरितामृत अंतू दिला। हांतू भागवत अंतू 11.532 इकरा कैंटो अंतू पंच चैप्टर अंतू 32 श्लोक चैतन्य महाप्रभुले
अवतारा ಬಗ್ಗೆ सांगतास कसं म्हणारी कृष्णवर्णं दिवेश कृष्णं सांगोपांगास्त पार्षदं यज्ञहि संकीर्तन प्रायर्य जयंती सुमेधसः म्हणारी कलियुगांतू भगवंतू भक्त जावनो हळदू बनणारी अवतार घेता आणि तो केदनाय हरे कृष्ण महामंत्र जप करता तो स्वतः कृष्णची ज्याला रे कृष्णाले कलर घेऊन येना ज्याला भांगरा कलर घेऊन येता आणि कलियुगांतू भगवंताले नामसंकीर्तन आंदोलन प्रचार करून सगळ्यांक प्रेम भक्ती कृष्णाल प्रेम वांटिता असता कोण आत्म उद्धार करच्याक इष्ट करताची कोरका म्हणून लेखताची तसल बुद्धिवंत जन हांतू पार्टिसिपेट करताची म्हणून ये प्रभुपादान अंतू ये दिला म्हणताना आम्ही सकट बुद्धिवंतची नेव्या आम्ही ये पुरा चैतन्य महाप्रभू लिहिले भागवत ऐकत असाची भगवद्गीता ऐकच म्हणून आम्ही बुद्धिवंतच म्हणून लेखा आणि तो चैतन्य महाप्रभूले जन्माक दोन कारण सांगता कविराज कृष्णदास गोस्वामी कसं म्हणत आणि तो दोन कारण म्हणे एक बाह्य कारण आणि एक गुह्य कारण बाह्य कारण म्हणल्यारी कसं म्हणतास म्हणल्यारी कृष्ण तागेले लीली समाप्ती कोण जात तरी तो लेखता मग सेव करतल जन मिगेल पुरा मित्र मंडळी मिगेल अम्मा आनू मिगेले गोपी गोपिका त्यांनी पुरा सकड त्यांनी केलेली प्रीती तांगेल सेवा हाव ते स्वतः म्हाका फील करून घेऊ का स्वतः हांव अनुभवसू का आणि कसं म्हणारी वैदिक वेदा प्रकार वैदिक साहित्य प्रकार कलियुगाचे कलियुग धर्म कसल्या नामसंकीर्तने आणि नाम जप हे हांव स्वतःची करका हा स्वतः हांव करका आणि कलियुगात स्वतः हांव येऊन हे सगळ्यांक सांगू का म्हळेले एक बाह्य कारण गुह्य कारण कसं म्हळ्यारी कविराज गोस्वामी सांगता कसं म्हळ्यारी कृष्ण आले आणि राधा आले ते प्रेम विनिमय त्यांनी दोघ जणांना प्रेम एकल्या एक्सचेंज करून घेतलेल्या स्वतः हांवें अनुभव करून घेऊ का ऍक्च्युअली कसं म्हळ्यार राधा आणि कृष्णाल तांगेल प्रीती ते एक समुद्रातितले एक लिमिटलेस कितलेस म्हणून ते आम्ही स्वतःची ते फील करता म्हणून कृष्ण लेखता आणि कसं म्हळ्यार राधा कसं म्हणाले आश्रय कृष्ण विषय सो विषय जावन असेल कृष्ण ते राधाले आश्रय स्थान असेल राधाले प्रेमाचे भाव हांवें अर्थ करून घेऊ का म्हणून हांगा कृष्ण जन्म घेता चैतन्य महाप्रभू जावन तशी हे गुह्य कारण हे आणि बाह्य कारण ते सो दोन कारणा निमित्त कृष्ण चैतन्य महाप्रभू जावन जन्म येता आणि तुमकां गोत्तशिल्ले अद्वैताचार्य जो विष्णू अवतार जावन आशिल्लो तो ह्या कलियुग अधर्म असं हाक नाश करता जाल्यार देवानाची स्वतःची ताणें भुंयक येवन अवतार घेवन या अधर्म नाश करता म्हण खातीर तो सालिग्रामा वयर तुळसी धळ दिवन डेली देवाक मागता आसता देवा तूं येवका तू देवा तू अवतार घेऊ का हांगा आमकां सगळा उद्धार करू का म्हणून सदांची तो अद्वैताचार्य देवाक प्रार्थना करता असता तशी ते प्रार्थना आणि देवाली बाह्य कारण गुह्य कारण निमित्त कृष्ण स्वतःची चैतन्य महाप्रभू जावन हांगा भुंयचेरी अवतार घेता आणि तू सांगता असं येई मत भक्त भाव करी अंगीकार अपनी आचारी भक्ती करील प्रचार म्हळ्यार भक्ताल भाव घेऊन भक्ती प्रचार करू का स्वयं हा ताणे अभ्यास करून आमक सगळ्यांक वांटले म्हणून वांटिले म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू स्वतः भक्त जालो आणि भक्ताल भाव घेतले आणि आमक सगळ्यांक वांटिले म्हणून
हांतू चैतन्य चरितामृतांतू सांगता तुम्ही कशी कृष्णा लिहिले आणि कृष्णा जन्म कृष्णा लिहिले तशीच चैतन्य महाप्रभू जन्म चैतन्य महाप्रभू लिहिले एका एक लॅक असत तशी एक लॅक दिसता कशी त्यांनी कशी आता कृष्ण तागेल अवतार घेताना पुरा तागेल पूरा जन पार्सद पूरा जन घेऊन जन्म येतात तशीच चैतन्य महाप्रभू येताना पूरा तागेल सक्कड पार्सद तागेल मागीर मंजरीस हन्नी तनी पूरा सक्कड जन्म घेताची चैतन्य महाप्रभूलो ओटू लिहिले करू का म्हणून सांगताचे मागीर तुमका गोतशिल नंद बाबा आणि यशोदामय्या तांनीची जगन्नाथ मिश्रांनी सची माता जावन चैतन्य महाप्रभूक जन्म दिताची कृष्ण आणि वसुदेवाक कृष्ण कशी वसुदेव आणि देवकी कृष्ण कशी जन्म आता आमक चढून जाला म्हणके नाही एक प्रकाश वसुदेवा हृदया येऊन तो देवकी हृदया स्थानांतर जावन कृष्ण जन्म येतात तशीच हांगाय जगन्नाथ मिश्राले हृदयात एक प्रकाश येऊन तो प्रकाश सची माताले हृदया प्रकाश वचून मागीर तिगेल गर्भात चैतन्य महाप्रभू गर्भात येता ते सेम मागीर देवकी केतना कृष्ण गर्भ असताना देवकील गर्भ असताना पूरा देवी देवता पूरा स्तुती करू येतात की रात्री पूरा त्यांनी पुरे स्वयं कृष्ण जन्म येत म्हणून पूरा ते जैलांत पूरा स्तुती करू येतात की तशीच हांगा चैतन्य महाप्रभू सची माताल गर्भ असताना पूरा देवी देवता पुरा सकड अंगणात पूरा स्तुती करचे सची माताक ऐकत के सची माता इतली एक चंदी दिसते की इतलं तिगल तेज इतलं जात की मला स्वयं भगवंताक तीन गर्भा धुवून घेतला म्हणताना कितलं तिगल तेज का कितलं तिगल एक ह्या चंदी तितलं चंद दिसत तशीच देवकी तशी दिसत आशिल्ली हांगा कसं सांगता म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू 13 महिने पोट्टा असता 13 महिने पोट्टा असून तरी जन्म घेता केन्ना हांतू 1486 फाल्गुन मासाचे पुनवे दिवस चैतन्य महाप्रभू अवतार घेता त्या सांजवेळा ग्रहण कालारी सक्कड हरी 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 म्हणून नाम घेता आशिल्लींची पुरा जन समुद्रा नावचे नैत नावचे पुरा सकड हरी हरी म्हणून म्हणता आशिल्ले हरी नाम पुरा सकड कन 4 सुत्तू दकून हरी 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 म्हणून ऐकता आशिल्ले मुस्लिम जन हानी हिंदू जन हरी हरी म्हणटा तांणी हरी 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 म्हणता आशिल्ले तशी ते हरी हरी नामोच्चारणांतू वो चैतन्य महाप्रभू अवतार घेता सची माताले गर्भा दकून ते केंचे 1486 फाल्गुन मासाचे पुनवे दिवस हाची पुढे सची माताक सांगताची कसं म्हणारी 8 चिले चढून जावन मोर नसताची मागीर विश्वरूप जाता मालगडो नेक्स्ट चैतन्य महाप्रभू दोन्ही चल्या चढून जन्म दिता जन्म घेतरी पुरा ताका जात संस्कार करताचे चैतन्य महाप्रभूले आज्यो निलांबर चक्रवर्ती तो व्हडलो ज्योतिष हे चैतन्य महाप्रभू या पळोवन जातक सकट पळोवन सांगता हे साधारण चेडू न्ही हे चेडू कितले 32 गुण आशिल्ले महापुरुष म्हणून सांगता आणि कसं म्हळ्यार वो पुरा वैष्णव संप्रदाय प्रचार करता आणि भविष्यांत पुरा जगत जनाक पुराक रक्षण दिता आणि तस्मित हाका विश्वंभर म्हणून नाव दवरताचे विश्वंभर म्हणून नाव दवरताची जाल्यार सान आसतना ताका तो निमा झाडा मुळांत जन्म दिलो तर निमाय म्हणून मोगान निमाय म्हणून आपयताचे या चरडा पळोवच्याक शिव रुद्र ब्रह्म ऋषी वसिष्ठ तांगेल बायलो अप्सरा रंबे तांणी पुरा मनुष्य रूप घेवन चरडा नमुनवार उडगरे ताका गिफ्ट पुरा सकट घेवन चरडा पळोवचे येतात के खाली भूलोकाच देवलोकाच न्ही
गंधर्व लोक सिद्ध लोक चारण लोक सकड पूरता ते दुखून जन ढोल वाजिताच के पद म्हणताच के डान्स करताच के पूरा हा देवते पुष्पवृष्टी करताच के पूरा सकड नवदीपा पूरा जन पद म्हणताची डान्स करताची न ते उत्सव करताच के म्हणे रे तसं देवानाची स्वतः भुंचेरी अवतार घेताना असल उत्सव जवकाचीच नव्हे सो तसल पुरा सकड उत्सव जाता के तेन्ना चरडा पळोवच्या का चंद्रशेखर आचार्याली बायल श्रीवासाल बायल मालिनी देवी अद्वैताचार्याल बायल सीता देवी ती सकड भांगर चरडाक कस कर गिफ्ट घेऊन पळोवच्या येतके तेन्ना सची माताले हातान चरड पळोवन हे चरडाल कळ्ळे पळोवन या चरडाले तेज पळोवन सांगता हे चरडू साधारण चरडू हे कृष्णची स्वतः कृष्ण म्हणून सांगता के पुरा जन तसल चरडाल चंद ते भांगरा बण्णू त्या चंद तागेले दिग हात ब्रॉड शोल्डर्स हे सकड पळोवन स्वतः हे कृष्णच म्हणून तांणी पुरा सांगताच के तशी हांतू चैतन्य महाप्रभुले लीला आम्ही तशी बाल्य लीला म्हळ्यार एक सा दखून 5 वर्ष तनक बाल्य लीला मागीर 5 वर्ष दखून 10 वर्ष तनक प्रौगंड लीला म्हणून कशी कृष्णा लील कशी की तशीची आम्ही हांतू बी डिवायड करताची बाल्य लीलांतू सान दखून चरडाले चरड सान असतना रडतके रडलारी हरी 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 म्हळ्यारी रडणी बंद करतके आम्ही कितले की व्हॉट्सअपार पुरो व्हिडिओ पेटयता आसताची चरडू रडता हरे कृष्ण महामंत्र म्हणटा रडणी बंद करता हरे कृष्ण महामंत्र स्टॉप केलं रडता हे पुरो सगळं व्हिडिओ आता जाता तसले तशीची चैतन्य महाप्रभू सान असता देखून हरिनाम प्रचार करता आशिल्लो रडलारी रडणी बंद करता जाल्यार हरी हरी हरिनाम म्हणटा तेन्ना बंद करता आशिल्लो म्हळ्यार सान असता देखून हरिनाम प्रचार करता आशिल्लो मागीर तो चैतन्य महाप्रभू घोड करतना आंगणा वता घोड कोण आंगणा वतना ते एक सरप असतके ते सरप आटी घालून अशें राउंड घालून बसतके त्या सरपा वयरी माती दवरून न्हिदतके पुरा सची माता आनी पुरो सकड पळोवन भिवन वताची यू चरडू सरपाले हाजेर न्हिदला कसन जातके म्हण सकड भयान गरुडा म्हणून आपयताचे देवाक ते तो महाविष्णू कृष्ण महाविष्णू जावन शेषशय्यार न्हिदला ताका कांय भंय ना हांकां पळयतना पुरो सकड भंय जातके गरुडा म्हणून आपयता तो सरप पापीची भायर वतके आनी ह्यो चरडाक मिगेल वायट दृश्टी जाली की अशी तशी म्हणून कसल पुरो सकड दृश्टीनी काडताचे कसं की पुरा दुर्गाल कसं की ह्या स्तुती स्तोत्र आणि परत सकड कोण कसं की करता के दृष्टीने पुरा काढता के हे बायमच पुरा तशी चैतन्य महाप्रभू तशी होड जाताना तागेले पाद चिन्ह म्हळ्यार पायाची प्रिंट नेलार दिसतके तेन्ना नेलार दिसल्यार तांतू कसं नासता ध्वज वज्र शंकू चक्र आणि जळके ह्या पाद चिन्ह पळोवन ह्या पळोवन तांकां आश्चर्य जाता हे कोणाले पाया चिन्ह म्हणून तेन्ना सची माता चरडा पिवच्या दिसतना ती पळयता तिगेले चरडाल पायार ओय हो मिगेले चरडारी चरडाल पायार हे पुरे चिन्ह न्हय तेन्ना दिसता तिका मिगेल चरडू साधारण हे न्ही हे महापुरुष म्हणून तिगेल मनांत दिसता जाल्यार कशी यशोदा माता केन्नाय कृष्णा देव म्हणलें कना तिगेल पूत म्हणून के प्रीत करता तशीच यशोची माता तशीच तिगेल चरडाक तिगेल पूत म्हळ्यार पुत्र मोह जावन आसता तशी चरडाक जेवण दितना व्हड जाता तोची स्वता जेवता तांचो मिष्टान भोजन म्हळ्यार तांचो पुरो संदेश मिठाई पुरो सकड हो दितन हो वचून माती खातके यू हे कसला माती खाता कृष्णान माती केलेलं तुम्ही कुडू आसस्वा यशोदा मागीर माती पळयता मागीर तोंडात पुरा ब्रह्मांड दाखयता कृष्ण तशीची की चैतन्य महाप्रभू माती खाता तेन्ना सची माती येवन निमता कसला तू माती खाता आसा आमा
हे पुरा तुम्ही दिलेले अन्न सकड मातीचे विंगड एक स्वरूप नव्हे सो मातीन दुखून जाल्लेले हे पुरा सो माती कला कसं जाता म्हणून म्हणते म्हळ्यार प्रत्येका दुखून चैतन्य महाप्रभू आमगेले एक अज्ञान म्हणे आशिल्ले ते काडू पळयता तागे लिले ना अज्ञान आमगेले एक रॉंग थिंकिंग आशिल्ले पळय तें पुरा काडू पळयता तशी हे न्ही आमा हे पुरा माती दुखून येयले माती हे न म्हणून सांगता तशी सांज चेडूं आसतना आनी एक लील कसं म्हणारे चोर चेडाक भांगर निघाले गळ्या भांगर कांकण पुरो गोल आनी सगळं घालता न्हू आमी तशीच चेडाक कुर्ता हे पाट कसं गोपू आनी सगळं घालता पळय तशीच ताका चेडाक घालून श्रृंगार केलेलो आसता सची मातान तेन्ना चोप जण चोर ते चेडाक घेवन वचच्या म्हणून घेवन वताची भायर वताची मागीर आपास घून आपास तांगेले जगन्नाथ मिश्राले घर कडता अरे या कसं ने वाटेर लेखताची कांकण म्हाका तुगेल्या गळ्या चेन म्हाका तुका म्हणून तशी तांणी लेखून येता जाल्यार आपास रिटर्न जगन्नाथ मिश्राले घर कडे येवन पावता तशी देवा लिहिले देवाक करून अपहरण करूक जायना तशी देव चैतन्य महाप्रभू आपास तागेले घर कडे येवन पावता तसं लेख लिहिले करता तशीच होड जातरी चैतन्य महाप्रभू 5 वर्ष जातरी गंगा न्हावच्या वच गंगा न्हावच्या गेल्यारी ते न्हावच्या गेल्यारी पुरा तांगेले कोण ब्राह्मण असेल तांगेले कोपीन तांडूचे तांगेले वयरे उदक थू करचे असं करता निजातून देवाले पाया उदक तांक तीर्थशी तांक लागता आसा जाल्यार तांणी येवन हाका चैतन्य महाप्रभू निमाय तुमगेले निमाय अशेशी करता आसा आमकां कसले ध्यान आमी ध्यान गंगेत राबोवन सूर्या अर्घ्य दिवची की आमी कसले मंत्र म्हणचे की करूंक जायना आमकां ध्यान भंग जाता तुगेले पुत्ता निमित्त तुगेले पूत पुरो असं सकट करता म्हणून सांगता ते येवन जगन्नाथ मिश्र निजांतून तांकांय प्रितीची ते निमायन असं सकड लुटी करचे ते हें करचे तांकांय खुशीची जाल्यार कसं करता पळय जगन्नाथ मिश्र म्हणून जगन्नाथ मिश्रला येयल्यार हो निमाय कसं जाता तागेले आंगात अशी धूळ असके नाल्ल कसने लक्षण दिसना कसने दिसना ना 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 हांव खंय न्हावच्याक गेलेलो ना पळय मिगेले आंगा पुरा धुळी आसा हांव खंय ना तांकां कसले बाद दिवचे वच्चेय ना अशें म्हूण सांगता तशी तसं सकड लील करता चैतन्य महाप्रभू पुरा भालमेश चेली पुरा सकड ते न्हंयचे गंगा न्हंयचे तीरार येवन न्हावन तांणी कशें की देवी देवताले पूज करतना चैतन्य महाप्रभू वचून तांगेले मध्य बेसून हांवाची विष्णू म्हाका तुमी पूज कराची म्हाका पूज कराची म्हणून तांणी कसं प्रसाद करून आईल पुरा ते खावचे फुला माळ घालून घेवचे ते चंदन पुरा आंगा लावन घेवचे अशें सकड करता तर सांगता तुम्ही म्हाका पूज कर तर जाल्यार तुमकां मानतार बामूण मेळटा आनी तुमकां चारी पुरा कोण सवती म्हळ्यार 4 बायल आशिल्ली मानतार तुमकां बामूण मेळटा तुम्ही म्हाका पूज करता म्हणून तशी चेली पुरा सकट बाद दितके चैतन्य तशी तुमकां कृष्णा लिलेन करता अशें पुरो गोपी तांणी पुरा सकट कृष्ण बामूण जावका म्हणून तांणी लेखताची तांणी कात्यायनी पूज करचे हे पुरा सकट तशीच आनी एक लिले तांकां चेल्यांक भारी खुशी हे पुरा सकट देवी देवता मंजिरी तांणी पुरा सकट हे कृष्णाल ಒಟ್ಟು लीले करूंक आयिल्ले पुरा जन तांकां कोपशी दाखयताची जाल्यार तांकां ह्या कृष्णान चैतन्य निमाय पंडितान हे सकट करचे भारी खुशी जाता तशें एक पंता कसं जाता तुमकां गोतोशा पुरो कितली पण सांगला एक ब्राह्मण येता पुढे पुरो ब्राह्मण तांकां तांणी हॉटेलांनी हॉटेलांनी कसले अग्रहार तसले करिना ब्राह्मणाले घर कडे येवचे आशिल्ले तशी जगन्नाथ मिश्रा घर कडे ब्राह्मण येता तांणी स्वयं रांदप करून देवाक नैवेद्य करून जेवचे आशिल्ले तशी तो ब्राह्मणाक ताका स्वयंपाक करूंक आनी पुरो सकळ
तांदूळ की दाळ की पुरा गोवा पीठ की पुरा सकट दिताची तो रांदप कोण गोपाल मंत्र सांगता गोपाल मंत्र गोपालाक तू येऊन हांव केलेलं रांदप खाऊन प्रसाद घेऊ नैवेद्य घेऊ का तो स्वीकार करता म्हणून गोपाल मंत्र सांगून पाय पडता ते त्यानं कसं करता चैतन्य महाप्रभू सांचरड आशिल्लो निमाय येऊन ते प्रसाद खाऊन सोडता अरे हांव देवाक दवरलेले हो येऊन खत कसल्या म्हणून या जाता अपास दोन्ही पत्र रांदप करता दोन्ही पत्र रांदप केल्यार अपास देवाक आपयता यो म्हण तेन्ना अपास यो येवन खावन सोडता निमा येवन यो तेन्ना मस्त बेजार जाता हे चेडूं आज हांवें जेवण करचें देवाल मना ना दिसता वाटणी हांव फ्रुट्स कसले खावन आसता म्हण तेन्ना विश्वरूप तागेले चैतन्य महाप्रभू अण्ण येवन सांगता ना ना तू आमगेर घडक येवन तू उपास करचे ना तू अपास तिनी पत्र रांदप कर म्हणटा रात्री जाली तेन्ना रात्री जातना हाका निमा एक रुमा भितर घालताची रुमा भितर घालून रात्री जाला रांदप करता हो ब्राह्मण रांदप करून अपास रांदप करून गोपाला आपयता हे हांव केलेले रांदप तू खा म्हणून तेन्ना अपास निमा येता बागील बंद केल्यार तो कशी येता म्हणून गोतना तशी येवन खाता हरी हे कसं नाही म्हणता तू आपयले हांव येनस राबू जातवा तू आपयतना हांव येनस कशी राबचे तू आपयले मी हांव येयलो आयलो म्हणून म्हणता तेन्ना ताका षटभुजा दर्शन दिता म्हळ्यार फुडली कृष्ण अवतारा वेळार तू मिगेले भक्त आशिल्लो तशीच हांव तुका हे मिगेल अवतारांत तुका तू आपयल्यार हांव येनाच राबू जायना म्हणून सांगो षटभुज म्हळ्यार एक दोन हातांत कोळल आनी एक हातांत शंख चक्र गदाधर तशी दोन हातांत कोळल अनेक हातांत शंख चक्र अनेक हातांत राम बिल्ल आणि बाण तशीच स हाताचे रूप ताका दर्शन दिता तेन्ना ताका कळटा हे चेडूं स्वताची कृष्णूची म्हणून ताका ते ब्राह्मणाक कळटा तसले लील चैतन्य महाप्रभू करता मागीर अनेक पंथा कसं जात म्हळ्यार चेडूं रडता 5 वर्सां चेडूं रडता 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 कसं केल्यार रण्य राप करेना कसं केल्यार रण्य राप करेना कसं जाय तुका म्हणून निमगेल्यार सांगता जगदीश पंडित आणि हिरण्य भागवत जगदीश पंडित आणि हिरण्य भागवत म्हळेलं आसाची आज एकादशी त्याने एकादशी कसं की नैवेद्य केला ते नैवेद्य म्हाका हांडिव का म्हणून सांगता अरे ह्या कशी तांणी देवा खातीर नैवेद्य केलेलं तुका कशें ना रडता अपास रडता म्हाका ते जावकाची म्हाका हांडिव काची म्हणून जायता म्हणून जगन्नाथ मिश्र वचून तांगेल जगदीश पंडित आणि हिरण्य भागवताल घरकडे वचून तशेंच मिगेल पुताक तुमी देवा दवरलेले देवाक म्हणून केलेले ते नैवेद्य दिव का म्हणून तांकां कळटा भक्तांक जेव भक्ती दिता देवाक गुर्त करची शक्ती दिता तशी त्यांनी दोग जाण यो वरी तुगेल पूत स्वता गोपाल ताका वरी म्हणून सांगता तांकां सकड कसकस ते देवाल नैवेद्य केलेले पुरा रांदा पुरा हाडून हाका निमायक दिताची त्या पुरा खाली जाता ताका खुशी जाता म्हळ्यार असले सकड लिला म्हळ्यार तांकां भारी खुश जाता यो स्वता गोपालान खाल्ले म्हणून त्या दोग जाणांक तशी भारी खुश जाता आणि तशी अनेक पंथा अशी विश्वरूप कसं जाता विश्वरूप केन्ना अद्वैताचार्य लेगीत सत्संगा वता आनी विश्वरूप संन्यास जाता संन्यास जाता आनी सची माता आनी जगन्नाथ मिश्र अयो आता हाणे संन्यास जावची नाका हाणे शिकचे नाका चड शिकची नाका म्हणून सांगता एक्चुअली ताका स्कूला पेटयताची स्कूला कोण म्हळ्यार गंगादास म्हळ्यार तागे लागी शिक्षक पेटयताची व्याकरण ग्रामर हे पुरा शिक्षक हे विश्वरूपान संन्यास दीक्ष घेत तरी तांणी लेक्चर नाका हो बड्ड जावन आसल्यार व्हड न्ही हाणे मागीर संन्यास दीक्ष घेवची नाका स्कूला पेटोवच नाका म्हूण सांगताची तशीच घरांत बसका येताची घरा बसका आयल्यार
हाका निमा एक मस्त बेजार मस्त सकड लुटी करता भेतूचे पुडोचे हे सकड करता. एक दिवस कसं करता म्हळ्यार ते पुरा रांदप करून थंय पुरा तुमकां तशें पुरो जगन्नाथपुरी पुरो सकट थंय माते बुरकुळ्यान पुढे सकट माते बुरकुळ्यान तूं रांदप करचें आशिल्लें. ते रांदप केलें देवाक रांदप केलेले माते बुरकुळ पुढे एक कडेन उडयताचे एक राशीचे ते राशीर वचून बसता. राशीर वचून बसल्यार ते बुरकुळ्यात पुरा राखडा उज्यार रांदप करची न्हू त्या बुरकुळ्या पुरा करी थापून आसता. करी कळेची करी त्या पुरा आगेल्या चैतन्य महाप्रभूले निमायल पुरा हांगा पुरा तोंडाक पुरा ती कर लागता. ते वचून बुरकुळ्यार वचून बसता. तेन्ना जगन्नाथ तांगेले दोस्त फ्रेंड्स येवन सांगताची पळय पळय तुगेलो पूत वचून थंयचेर वचून बसला ते राशीर वचून बुरकुळ्या राशीर म्हणून म्हणटा. तेन्ना सची मात धांवन येता. हे कसं न्ही तूं उश्टे ते रांदप करून उडयलेले ताजे बुरकुळा वयर बसलो तूं अशुद्ध जल्म वचून गंगा तूं स्नान न्हावन या म्हणून म्हणटा. तेन्ना सांगता आमा कशी तूं अशुद्ध म्हणटा. ह्या देवाक रांदप केलेले बुरकुळो हे पवित्र स्थान बुरकुळ कशी अशुद्ध जाता. देवा रांदप केलेले अशुद्ध जायना न्हू हे शुद्ध म्हणून सांगता. हे अशुद्ध जाग न्ही शुद्धची म्हणून सांगता. तेन्ना हागेले ज्ञान हाणे उलट पळय तांकां जवाब दिवचें जायना. सची माताक तसल नमुने उत्तर दिता. तशी तूं न्हावन यो म्हणून सांगता. ना हांव तूं म्हाका स्कूला पेटोवन गेल्यार हांव हांगा दाखोवन उठटाय ना. हांव उठयना म्हाका तूं स्कूला पेटोवपाचें. तेन्ना पुरो जगन्नाथ मिश्रा सांगताची कसले ताका स्कूला पेटयनाची तुमी स्कूला पेटयाची म्हणून सांगता. जायत हांव तुका स्कूला पेटयता म्हण सता ओपता. मागीर तशी गंगाक नांव घेवन वता. तशीच निमाई कशी म्हळ्यार इतलें बुद्धन की एक पण सांगले भितर तो पुरा व्याकरण सकट शिकता. तागेले एक ग्रुप ताका कोणीय तूं व्याकरणान तुज्यो खण्णाके सोंसूचे जायना तितले नमुने बुद्धंत आसता. तो व्याकरणा थ्रूची भक्ती प्रचार करता पुरा जनाक स्कुलांत. तशी इतले निमाय पंडित म्हणटाची निमाय इतले जना सकड प्रसिद्ध जाता म्हळ्यार इतले लायक व्याकरण ग्रामर इतले 6 वर्स भितर 7-8-9 वर्स भितर तितले ग्रामर पुरा व्याकरण सकड ताका येता. तितले प्रसिद्ध जना पुरा शिकयता तो. तेन्ना एकलो केशव काश्मीर म्हणून येतला तो पुरा कडेन सकडाक सोलसून हांगा येता नवद्वीप आयल्यार सकड सांगता हांगा निमाय म्हणलो महापंडित आसा म्हणून. तेन्ना पळयता निमाय पंडित म्हणून तो सांगू विचारलो हाका कसो गोत सभा म्हणून ताका मस्त गर्व ताका भारी म्हळ्यार म्हाका कोणीय सोलसीतल कोणीय नाची म्हळ्यार. तशी निमाय पंडित म्हणटा आमी गंगा तीरा वचच्या गंगा न्हंयच्या तीरार वचच्या म्हणून सांगता सकडाल्या द्राक नाका म्हणून. तशी वचून तूं गंगे वेरी श्लोक रचन करी म्हणटा. तो भारी बुद्ध केशव काश्मीर 100 श्लोक सांगता की गंगा वेरी 100 श्लोक 100 सांगता. कसं तूं कळ्ळी वे म्हणून म्हाका कांय कळ्ळी जाल्यार तूं एक लास्ट एक तूं सांगला पळय भवानी भरता म्हणाले तान तूं भवानी शिवाल पत्नी म्हळ्यार एकच जाता तूं कशी म्हणटा. ताका भारी आश्चर्य जाता 100 श्लोकांत तेजे भितर हाका उडगास करून हाणें तप सुदिल न्हय म्हणून ताका भारी बेजार जाता. मिगेल चूक जाली म्हणून लेखता. तो निजाम तो सरस्वती देवी आराधन करतलो आसता. ते वचून रात्री सरस्वती देवी ताका सांगता स्वताची तो निमाय पंडित स्वताची कृष्णची ताका सोलसूच्या कोणाचे साध्य दिसव्या म्हणून सांगता. तशी नेक्स्ट डे येवन काश्मीर पंडित निमाय पंडित पांयार पळोवन क्षेम मागता आनी तूच मिगेल गुरू म्हणून तशी हे करता. तशी ते काश्मीर पंडिताले गर्व हे करता. पुरो तागेले सहपाठी पुरो सकट हसल्यार चैतन्य महाप्रभू हास्याना पळय सांसान मिस्टेक जाताची. आमी काव्य बरयतना कसो श्लोक बरयतना सांसान मिस्टेक जाता ते तितली व्हड करून आमी अहंकार करू नज म्हणून ताका काश्मीरी पंडिताका सांगता. तशीच जेतना जगन्नाथ मिश्रा मरता. जगन्नाथ मिश्र मरतना गयांतू पिंडदान करूक चैतन्य निमाय पंडित वता. थंय वतना थंय ताका ईश्वरपुरीली भेटी जाता. ईश्वरपुरी
ईश्वर पुरील दाखवून दीक्षा घेता दीक्षा घेताना हरिनाम दीक्षा घेताना सांगता तू काली हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे महामंत्र एक तू जप करी म्हणता तशी ह्या दीक्षा घेतरी भगवत प्रेमाचे चिन्ह निमायतू दिसताचे भगवत देवाल प्रेमातो सगळो दिसू बुडून असता तशी प्रचार करता कीर्तन करता पूरा जनाक कीर्तन करता सकड लेखताचे निमाय पंडित कसले ಕೆಲವು ಜನ भक्तनातील जन पाषंडी जन म्हणून म्हणताची तानी पुरा एक सगळो दिस कीर्तन करता सगळो दिस हरिनाम करता कसं लिहा म्हणून सांगताची श्रीवासाले घरकडे केदनाय बागिल बंद करून आणि कीर्तन करचे रात्री पुरा कोणाक दुसरे जनाक येवच्या भितर सोडाची तशी जनाक पुरा केदनाय प्रभुपाद म्हणता निजांतून भक्त कोणाले वैरी नाही ज्याला भक्ताक थोडे जन विरोधी जन असची असं तुमको तसे पर बांगलादेशात आम गेले देवस्थानांनी या कोण गेले प्रभुपादाल मूर्तीने कुडी कोण गेले जळून गेले पुरा तशीची हांगा त्या कालारी तशी चैतन्य महाप्रभू विरोध करतल जन आशिलीचे तशी श्रीवास घरा भायरी एक दिवस दुर्गा पूजेक दवचे सामान म्हळ्यार कुंकुम आणि फूल असल सकड देवी पूजे करची पुरा सकड सामान पुरा दवर नसता भायरी एक दिवस पळयतना बागलान पळोवन आसता हे पळयताचे हे कोण दवरले म्हणून तो एकलो तागेले नांव कशें म्हळ्यार तो दवर नासता तेन्ना हा चैतन्य महाप्रभू भारी कोप येता एक वैष्णवाले एक अपराध वैष्णवाक एक अवहेलन करचे वैष्णवाक एक दूषण करचे तसले एक वाईट नाव येऊ तसलं काम ताण केलं म्हणून गोपाल चापल म्हणून तागेले नाव तेन्ना ताका कसं जाता म्हळ्यार कुष्ठरोग येता कुष्ठरोग येवन त्या बोक जेवन तांत पुरा कीड जाता चैतन्य महाप्रभू लागे चैतन्य महाप्रभू संन्यास दीक्षेंत तरी तागेला मागता मागेला अपराध क्षम कर त्यांनी सांगता ना एक वैष्णव वैर अपराध केला क्षम करू साध्य ना हा क्षम करूक साध्य ना तू अपास तागे श्रीवासाला गे वचून माग तेन्ना तुगेले या पाप प्रायश्चित जाता म्हणून सांगता तशीची तो गोपाल चापल तो वचून थंय वचून श्रीवासाला वचून क्षम मागता पण वैष्णव केदनाय पर दुःखी कोणाला दुःख पळोवचें तांकां जायना वैष्णवाक तो क्षम करता तशीची मागीर चैतन्य महाप्रभू संन्यास दीक्षा घेवन तरी ताका आलिंगन करता तेन्ना तागेलो कुष्ठरोग पुरा वता तशीच चैतन्य महाप्रभू एक म्हणता चैतन्य दर्शन करूक एकलो येता ब्राह्मण एक चाललो येता तेन्ना चैतन्य महाप्रभू गोपी म्हणून म्हणत असतात तेन्ना म्हाका दिसता हे कसं नाही देवाल नामस्मरण करना अशी गोपी म्हणता असं कसली आहे म्हणून तेन्ना तो कसं तू अशी गोपी म्हणता असं देवाल नामस्मरण कसं तू व्हडलो भक्त तू अशी तशी म्हणून म्हणता आणि चैतन्य जोर कोप येता चैतन्य महाप्रभू तशी म्हणत होता तो चैतन्य महाप्रभू समज उलयता तेन्ना वाव तो चाल वचून तागेले 1000 दोस्त असताची तांगेला वचून मेळटा तांणी आगे चैतन्य महाप्रभू वैरी विरुद्ध ह्या करूया म्हणून तांणी येता तेन्ना चैतन्य महाप्रभू दिसता हे आनी समने हांव मिगेल अवतारा उद्देश कसले सगळ्यांक प्रेम भक्ती दिवची तशी मी हांवें आनी संन्यास दीक्षा घेवका म्हणून लेखता तशीची थंय हांगा येता नवद्वीपांत केशव भारती येवन आसता केशव भारतीला ಒಟ್ಟು माघ मास शुक्ल पक्षांत संन्यास घेता केशव भारती देखून तशी संन्यास घेतरी तुमकां चैतन्य महाप्रभू का वृंदावन वचका म्हणून आसता जाल्यार वृंदावन हांनी नित्यानंद प्रभू स्वरूप दामोदर आणि पुरा मुकुंद दत्त
आणि पुरा सग चैतन्य महाप्रभू कशकी वाट गुप्सारो आणि शांती पुरा भरता ते सची माता भेटी जाता सची माता सांगता तू म्हाका सोडून वचना ज तू मस्त दूर तरी गेला रे म्हाका कोण आसा तू जगन्नाथपुरीन तूच आसता म्हण सांगता तशी म्हाका उत्तर दिता हांव जगन्नाथपुरी सोडून वचना म्हण सांगता तशी संन्यास घेवन मागीर ते फर्स्ट 24 years संन्यास दीक्षेन 24 years तनक आदि लीला म्हणताची मागीर नेक्स्ट 24 years मध्य लीला आणि अंत्य लीला तांतू 6 वर्ष चैतन्य महाप्रभू दक्षिण भारत यात्रे करता आता दक्षिण भारत यात्रे करताना चैतन्य महाप्रभू हांव एकलो वता म्हण म्हणता तेन्ना आनी रामानंद राय स्वरूप दामोदर हांणी न्ही रामानंद न्ही स्वरूप दामोदर हांणी पुरो सांगताची ना तू कशी तू एकलो वता तुगेले ते कमंडलू आनी तुगेले वस्त्र हे दोन कशी धरता तू सगळो दीस 2 हातान जप करता आसता ते ह्या कोण पळोवचे मागीर तू एका पंत उन्माद घेवन बो चुकून पडता तेन्ना तू कोण पळोवचे तशी मी तू कोणाकय एकल्याका व्हरकाचीची म्हणून सांगताची जायत म्हणून कृष्णदास म्हणाले एकला ब्राह्मणा घेवन वता आनी कशें प्रति गांवां गेलतना थंय तांणी मागून म्हळ्यार तांदूळ दाळी असं सकट मागून थंय रांदप करून थंय त्या गांवांत प्रचार करून मागीर नेक्स्ट गांवांत वचचे तशें चैतन्य महाप्रभू प्रति गांवांत गेलो तेन्ना आज हांवें आमगे गुरु महाराजाल स्पीच आयकत आशिल्ली लवमात साधू संग सर्व सिद्धी होय म्हणून लवमात लव म्हळ्यार एक सेकंडाचे 1/11 पार्ट के म्हळ्यार कितले थोडे टाइम म्हणून पळयाचे लव मात्र साधू संग सर्व सिद्धी होय तशीच चैतन्य महाप्रभून प्रचार केलेली एकला प्रचार केले ती शक्ती ट्रान्सफर जेवन ताणे अनेकल्याक प्रचार केले तितले शक्ती जेवन सगळे गांव पुरा कृष्ण भक्ती कृष्ण प्रेममय जातके खंय खंय चैतन्य महाप्रभू वता थंय पुरा कृष्ण प्रेम भक्ती पूरा प्रचार सकड गांव पुरा कृष्ण भक्तीन बुड्डून वतके तसल नमने पूरा दक्षिण भारत यात्रा वतना पूरा या जाता तांतू एक थोडेची एक हांव चैतन्य महाप्रभूले दक्षिण भारत यात्रेंत सांगता एक कुर्म क्षेत्रांत चैतन्य महाप्रभू वता थंय तो कुर्म ब्राह्मणाला घरकडे जेवणाक वता तेन्ना कुर्म ब्राह्मणाक कितले खुशी जाता की हांव तुगेल मागशी येता म्हण तेन्ना चैतन्य प्रभू ना तुम्ही गृहस्थ जनाना तुम्ही हांगा भगवद्गीता हे सकड ग्रंथ अध्ययन करून तुम्ही भक्ती प्रचार करका हा हरे कृष्ण महामंत्र प्रचार करका म्हणून सांगता त्या कुर्म ब्राह्मणाक तशी नेक्स्ट ते एकलो आनेकलो वासुदेव म्हळ्यार एकलो कुष्ठरोगी असता तो ज्ञानी जाल्यार तो इतके ज्ञानी की तागेले ते कुष्ठरोगा देखून कीड येताच के ते कीड पडलेले किडा सोब अपास तो तागेले अंग घालतके तसं नमने ज्ञानी तो ताका कळटा चैतन्य महाप्रभू आयला म्हणून हांगा ते कुर्म क्षेत्रांत ताणे पावतना चैतन्य महाप्रभू थंय तो गांव सोडून चमकला तेन गांव सोडून चमकला रे चैतन्य महाप्रभू दुःखान येता चैतन्य फुले कळटा मिगेल भक्तान आपयला म्हणून चैतन्य अपास रिटर्न येवन ताका येवन आलिंगन करता तेन्ना तागेले पुरे ते कुष्ठरोग वचून तितले भक्त ताका सांगके तू हांगा प्रचार करता कृष्ण भक्ती प्रचार करता म्हणून सांगता तशीच मागीर गोदावरी तटांत ताणे रामानंदरायाक भेटी जावचे आसा रामानंदराय भेटी जावन तांणी भक्ती विशयात मस्त चर्चा करता आसा मागीर तशीच हांगा उडपी वता उडपीन तू उडपांत पळोवका उडपांत पुरो सकल कशी म्हळ्यार तांणी तत्वदर्शन म्हळ्यार तांणी एक रिच्युअल्स हाका ताका अणसून आसता आनी प्रेम भक्ती ना तांगे लागी तशी थंय तांकां पुरा सोलसिता तुमगे तत्व न्ही तत्व सिद्धांत मुख्य न्ही प्रेम भक्ती आसता देवाक कशी प्रीत करची म्हळ्यार हें आसता म्हणून थंय पुरा तांकां पुरा चेंज करता तशी रामेश्वरां पुरा सकड रामानुजाचार्य सकड भक्ती रामाल भक्ती सकड आसता आनी पुरा सकड कृष्ण भक्त जाताची तशीच मागीर संन्यासी जातरी एक छोटा हरिदासाक कशी संन्यासीन कशी आसता म्हळ्यार एक चैतन्य महाप्रभू जीवनारी शिकयलेलें आसता
छोटा हरिदास कसं म्हणारी एक पंथा भगवान आचार्य म्हणाले असता तो सांगता वचून तुम चैतन्य महाप्रभू का तांदूळ मागून यो तिगेल नाव कसं म्हणारी तांदूळ घेऊन यो म्हणून घेऊन सांगता ती भारी भक्ती असता ती गेला घेऊन तांदूळ घेऊन येताना ती गेला मस्तू लयता त्यांना चैतन्य महाप्रभू भारी कोप येता एक स्त्रीले संग करून स्त्री लागी एक ब्रह्मचारीनं ना एक संन्यासीनं स्त्री लागी चढ उलचन म्हणून सांगता तशी तक बहिष्कार घालता छोटा हरिदास बहिष्कार घाल्यारी सक्कड जन भक्त सांगता यो तशी करून येतो ताक बहिष्कार ना साध्य ना संन्यासीनं भालमशाल इवन एक रुक्काची बॉम्ब बेसला समीस्त भालमशाल सहवास करून संन्यासीनं तागेल आम जो तागेल धू जो तागेल धू तांगेल धोकून धूरची राबका संन्यासीन केद नाही भालमशा लागी मन एक निमिष भितर चेंज जावचे परस संन्यासीन तशी करूनच मग तशी तो छोटा हरिदास एक वर्ष नंतर गंगा म्हणा खंय संगम जाता थंय उडकी मारून जीव काण घेता तशी तो प्रेता ह्या विंगड ताका आध्यात्मिक शरीर मेळता तांतू तो कीर्तन करून चैतन्य महाप्रभूक संतोष करता तशी चैतन्य महाप्रभू केदनाय ते विषय भारी स्ट्रिक्ट असता भालमशा लागी तो कितले जाल्यार कोणी भालमशा तागेला की चैतन्य महाप्रभू लागी येवच्या करना तशी दूर असता टाइम जाता सामके मस्त लील सांगच्या का हांव मस्त रेफर केला लास्ट लील कसं म्हळ्यार आणखी मस्त लील आसा मागीर लास्ट लील सांगता हांव या चैतन्य महाप्रभू लास्ट अंती लीला कशें म्हळ्यार 12 वर्ष तो जगन्नाथ पुरींतूची आसता मस्त वीरहारी कृष्णाले वीरहारी राधा राणी भावांतू केदना कृष्ण कयस म्हण केदनाय सुदिता आसता एका पंत कुडा न्हिदल्यार वचून सिंहद्वारा लेगी जगन्नाथ पुरींतू पोण आसता म्हणून ताका एक रुमांत बंद करताची ते गंभीरा म्हळेले रुमांत बंद करताची बंद केल्यार चैतन्य महाप्रभू हांग कृष्ण थंय कृष्ण हांग कृष्ण दिसता पूरा वणटी पूरा माती धाडान धाडान अंग तोंडा दखून पूरा अंग पूरा रगत येता ह्या पळोवन कृष्ण म्हाका कृष्ण पळयना अशें जायना म्हाका कृष्ण खंय दिसता म्हणून अशीच कृष्णा खातीर केदनाय रडता आसता तशें पळोवन हें जायना म्हणून एक शंकर म्हळेले एकल्याक तागेले भितर न्हिदोवच्या सोडटाची शंकराल आंगा वैरी चैतन्य महाप्रभू न्हिदोवचे करता एक दिवस एक खंय पळयल्यार वृंदावन दिसचे चैतन्य महाप्रभू खंय पळयल्यार वृंदावन दिसता एक दिवस पुनवे हाका तेन्ना चैतन्य महाप्रभू दिसता की हें वृंदावनशें दिसता हे यमुना दिसता म्हणून तांतू उडकी मारता तांतू उडकी मारल्यार ते पाळ समुद्रा पाळ कटकाला तेनक व्हरता त्यांनी एक झळके धरताला नेट तांतू चैतन्य महाप्रभू मेळटा चैतन्य महाप्रभू मेळटना चैतन्य महाप्रभू तो बेसता तो झळके धरता ताका आपळ जाता ताका सकी एक नमुने शक्ती संचार तागेले आंगान संचार जातके शक्ती संचार तो भूत प्रेत लागला म्हणके एक नमुने जावन येता आसता हानी चैतन्य महाप्रभू स्वरूप दामोदर रामानंदराय पुरा सुदिता येता आसतना ओ झळके धरतलो येद्रा मेळटा तो एक नमुने हे भूत लागला म्हणके तेन्ना दिसतके तेन्ना हांकां कळटा हाका अशें जाला म्हणून तेन्ना तांणी एक तागेले केप्यार मारून हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम म्हण जाता तागेले त्या समचित्ता येवन ताका तो भक्त जातके तशी चैतन्य महाप्रभू एक स्पर्श मात्र एक दर्शन मात्रांची भक्त जाताशी तशीच एक म्हणटा चैतन्य महाप्रभू उद्यानवनांतू वता आसता ते उद्यानवनांतू पळयता ते सकड रूख ते झाड वाली फूल हे फुलाचे पोरबळू ते सकड पळयतना चैतन्य महाप्रभू कृष्णाल मस्त विरह जाता तशी चैतन्य महाप्रभू नृत्य करता हानी स्वरूप दामोदरान पुरो सक पद म्हणटाची गोपी गीत हे सकड म्हणटा नृत्य करता तेन्ना अशोका रुका तो कृष्ण ताका दर्शन दिसता माय जाता तेन्ना जाल्यार ते कृष्णाले शरीरा दखून आईल फोर्मळू ताका ह्या करता आसतके कसल कृष्णाले आंगा दखून फोर्मळ म्हळ्यार सांगताची कस्तुरी म्हळ्यार आयकला की ना की तुमी पुरा कस्तुरी कर्पूर चंदन अगरू हाजे सुगंध के त्या नमुन्याची कृष्णाला अंगा दखून तसं सुगंध ते पुरा
तांकां हुंच्या नांका वतासके तसल तेन्ना आनी तो चैतन्य महाप्रभु बाह्य चैतन्य दक्कून प्रज्ञ चावनो पडता कृष्णा विरहन तेन्ना हानी अपास हरि नाम कोरून त्या चैतन्य महाप्रभु भा चैतन्य हाडटाची तसल चैतन्य महाप्रभु लीला 9:30 जाल्या कितले टायमस माताजी जाल्या हरे कृष्णा वय माताजी झालं. 9:30 वय तुम्ही आणि 9:30 कसं जाल्या आणि कसं सांगचेच वय Okay. माताजी तुमकां ओके हांव एंड करता तशी Okay. चैतन्य महाप्रभु लिहिल्या सांगच्या गेले की इतले 1 घंटा पावन त्या चैतन्य महिने गटल्याने चैतन्य महाप्रभु सिद्धांत लिहिले पुरे सांगता हांव खाली वयली वयली काणी मा सांगिले चैतन्य महाप्रभु कसल तागेले एक ह्या विशिष्ट म्हळ्यार ज्ञान कर्म योग धर्म नाही कृष्ण वश हेतु एक प्रेम भक्ती रस म्हळ्यार एक खाली तू कसं म्हळ्यार अष्टांग योग जेवो निर्विशेष अद्वैत बात जेवो सांख्य योग जेवो वेद अध्ययन जेवो तपस्सून जो दानान जेवो संन्यासान जो म्हाका खुश करू जायना एकच म्हाका अनन्य प्रेम भक्ती मात म्हाका खुश करू जाता म्हळ्यार हेची चैतन्य महाप्रभुन तागेले जीवन शैलीन आमकां शिकयलेले भक्ती मार्गाची मुख्य प्रेम भक्ती तांत प्रेम भक्ती मार्गाची मुख्य म्हणून चैतन्य महाप्रभु तागेले जीवनान आमकां पुरा शिकयलेले हरे कृष्णा तितले हांव मस्त सांगचे हांव रेफर केलेले आसले जाल्यार सांगचे टायम ना ओके हरे कृष्णा हरे कृष्ण माताजी तुमकां अनंत धन्यवाद भारी लायकून आमकां सांगून दिले आनीक सुमार इतले विषय आसा म्हूण कळटा कसल्या म्हळ्यार तांगेले बुक्स जावं वेदाबेस.com वरी सुमार इतले इन्फॉर्मेशन आसा मे बी आनी एक सेशन आमी काडी येता आनीक चड बट आयचे सेशनान तुम्ही भारी लायकून आणि एक लास्ट हांव रिक्वेस्ट करता कसं म्हळ्यार एक्चुअली आता बुक मराथॉन म्हयनो सो सगळ्या लागी हांव प्रार्थना करता एटलीस्ट सगळ्यान पुरा एक पंपाची भगवद्गीता आमगेले बंधू मित्र आमगेले कोण भाव भयण्याक एक डिस्ट्रीब्यूट करून प्रभुपाद जाले कृपेक पात्र जावंक म्हण सगळ्या लागी हांव मागता एटलीस्ट पंपाची भगवद्गीता घरकट दवरून कोणे एक मुंजे उडगीर जेवो कसले एक बर्थडे गिफ्ट जेवो तशी जावन दिवन एक 5 जणांक कोणी डिस्ट्रीब्यूट करता म्हणून हांव तुमगेल्या सगळ्या प्रार्थना करता हरे कृष्ण हरे कृष्ण माताजी कोणाक कसं क्वेश्चन्स असले निमगो वयता आयची सेशना बगे ग्लोरीज ऑफ श्री चैतन्य महाप्रभु तुमकां क्वेश्चन्स असले री माताजी एक निमगो येतवे माताजी सांग क्वेश्चन ना पण रिक्वेस्ट भारी लायक जाल्ले ऐकून आम्ही हे पुरा ऐकून आशिल्ले मस्त आदला पर्यंत हे पुरा चैतन्य वाजून येता वापस एक पण आमकां नेक्स्ट टाइम खंयचे लेक्चर सांगा ती पुरा चैतन्य खंडित बदची भाव हांव थोडेच इम्पॉर्टंट बरोवन घेतले आनी म्हाका पुरा सांगू जाय न्ही थोडेच हांव सिद्धांत सांगूक वचीन खाली काणी मात सांगिल्ले तितलेच वय ओके कृष्ण माताजी हरे हरे कृष्ण कृष्ण माताजी भारी लायक जाल्ले क्वेश्चन्स आनी क्लास कडे येतकी म्हणून होय तुम्ही लास्ट टाइम भगवद्गीते विराट रूप दर्शन दाखयताना आमकां बदल ते पळयलेले वरी जलल म्हाका आतां ते आनीक ऐकुया म्हणून सांगून दिसता असं ऍक्च्युली चैतन्य महाप्रभूले इतले चंद काणी म्हणून म्हाका गोत्तू नाशिल्ले ऍक्च्युली हांव भागवत पुराण कोंकणी ती जॉईन जालेली अर्थ जाल्यार भारी लायक जाता माताजी आयकताना जावं चैतन्य महाप्रभूला हांव सान बुक घेतला बट ऑड बुक तुमगेले नाशिल्ले तुम्ही सांगल्यार म्हाका ते घेवूंक नाही ह्या पळय चैतन्य भागवत पळयल ह्या एक बुक एक बुक घेवेत हांव हिंदीन घेतला म्हाका विंगड लँग्वेज मेळट की नमगोत ना हांव हिंदीन घेतला हा जायत माताजी थँक्यू म्हाका म्हळ्यार मस्त खुशी जाल्ले काणी तुम्ही मस्त चंद कोण सांगले ना ते आम्ही सांगूक काही जाता नेकल्यांक काही सांगूक काही भारी लायक जाता वाजून आम्ही ते सांगचेच पडते आणि ते भारी लायक जाता मनांत वर्त ते तशी थँक्यू माताजी हरे कृष्ण माताजी हरे कृष्ण आनी कसं क्वेश्चन्स असले री निमगो वयता क्वेश्चन्स ना म्हळ्यार एक अनाउन्समेंट आसा स्वाती माताजी अनाउन्समेंट करता आसाची
स्वाती माताजी, over to you. हरे कृष्णा माताजी मस्त लाईक केलं सेशन तुम्ही अनेक वरलेले पार्ट तुम्ही बरं प्रिपेअर केलेले पार्ट अनेक सेशन आणतो एक्सप्लेन कर का ऍक्च्युली एक डाऊट असेल ते मागेरी विश्वंभर आणि विश्वरूप त्यांनी कितने मेळताच की ना ना दक्षिण भारत यात्रे वत्तना सांगते चैतन्य महाप्रभू कसं म्हणारे हा मग मी गेलं भावाक मेळच्या वत्ता असं म्हणून सांगता निजातून तो विश्वरूप मोर नसता तो हंग वत्ता काही पंढरापुरा गेल थंय मोर नसता पंढरापुरा ओके मस्त लायक जाल माताजी मस्त बरे आमका वाजूचा तिथली परत टाइम ना तुम्ही म्हणलारी लायक त्या आमची गेल्यार म्हणलारी सो मत लायक जाता तुम्ही बरलेल पुरे रेफर करून बरयलेल कार्ड पुरे नेक्स्ट टाइम सांगका माताजी ओके ओके मस्त आणि धन्यवाद वाजूच्या गेल्यारी माताजी इथले मना लक्षात आबना आता एक अनाउन्समेंट कसन म्हणलारी पर नेक्स्ट फ्रायडे सॅटर्डे डिसेंबर 11 क्विज कॉम्पिटिशन दवरला आमची गेल्यांक फॅमिली क्विज इंडिव्हिज्युअली पार्टिसिपेट करेत फॅमिली प्रिफर्ड आणि तुमगे फ्रेंड्स आलोटू जो तुम्ही येवेत तशी ते क्विज लिंक आम्ही पेटयत भागवत पुराण कोंकणी ग्रुप अंतू ते पर आयताराक फ्रीज जाता ताजे पुढेची कोण पुरा रिजिस्टर करूक मन आस तानी पुरा रिजिस्टर करूक आणि विंगड जनाक तुमगे फ्रेंड्सांक रिलेटिव्सांक नेबर्सांक पुरे हे शेअर करका म्हण एक रिक्वेस्ट आसा ते एक फन क्विज ताजे सिलेबस कसा म्हणारी भगवद्गीता बुक आणि कृष्णा बुक अनेक अनाउन्समेंट कसन म्हणारी नेक्स्ट एकादशी गीता जयंती येता त्या दिवसू डिसेंबर 14 येता त्या दिवसू आम्ही पुरे आमची घर समाज बांधवात पुरे वट करून गीता पारायण करच्या सगळे भगवद्गीता 18 अध्याय समेत पारायण करच्यास एककल्यांक 2-2 श्लोक जो एक श्लोक 2 श्लोक तशी मेळच्यास तशी मस्त जनान हाक पुरे नाव दिवका पार्टिसिपेट करका आणि कृष्णाला कृपा कटाक्षाक पात्र जावका आणि भाई पल्ले शनिवार माधव शरण प्रभुले बलरामाला विषया वैरी दशावतार सिरीज अंतू प्रवचन असता 7:30 पुरे जनाना येवका हरे कृष्णा माताजी धन्यवाद माताजी अनाउन्समेंट केलेल्या का पुरा लोकांना फाल्याच सेशन आणि डिसेंबर 11 आणि 14 सेशन जातात ऍक्टिव्ह जाऊन पार्टिसिपेट करका म्हणून विनंती असं आणि कसं क्वेश्चन्स असल्यारी मधुरा मातालेगे आम्ही निमगू येतं क्वेश्चन्स ना म्हणून सांगल्यारी आम्ही आरती म्हणून घेऊन सेशन काही करता क्वेश्चन्स असवे कोणाले ओके ओके क्वेश्चन्स ना म्हळ्यार आम्ही सेशन काही करूया हांव आरती सांगते सर नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपो वक्षः शीलटङ्क नखलाये इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो यामि ततो नरसिंहा बाहे नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरे नखमाद्भुतशृङ्गा दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे हरे कृष्णा अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्री चैतन्य महाप्रभु की जय
वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। जय श्री प्रभुपाद की जय।